Puszczaj sotus magaditolia, devashi viswas doruna veda, devashi auveda, tu so swar moshirkau, tu visvashi morn koroi, tu so swar moshirkau, tu visvashi morn koroi. बाबू विंडो सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस आवडयता तुका आनी आयज केरीत भाशेन बिशान वांटो घेतना नव्यान करतेला मोनजोन न्यू मोनजोन हांगा रावपी बाबू बिणा पासत मागुया जिवी आसलेल्यांक कुडी आत्म्याची भलाकी बरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मागुया आनी ह्या नव्यान वांटो घेतना उगडास तरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक भासावन म्हणलें ना तुजे खातीर मागतलो पिडेन कश्टवतल्यांकूय मतीन दवरया बरोबर हे कोरोना महामारेक लागून जायतीं जाणां पिडेन आसा जायत्या काळजाणाच्या काळजां मनान भिरांत्री गेल्या तांकांय मतीन दवरया घोडे देवान म्हाका बरी भलाकी दिल्या देवाक दिनवासुया आनी आयच्या नव्यानान माय मोगान वांटो घेवया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणानो आयज बागयोंत आंकवार मारेच्या चलमांचो परबेचो तयारेचो दुसरो दीस आयचो विशय आंकवार मारिया सोंसणिकायेची ओस्तोरी मारयेन आपले जिवितांत एक ल्हानवीक चाकोन कशी जियेली ल्हानविकायेन आनी सोंसणिकायेन आपल्या कुटुंबाचे तशें दुसऱ्या भावा भयणीची सेवा चाकरी केली आपल्या जिवितांत येतोले कोस त्रास ल्हानविकायेन आपणायले आनी सोंसणिकायेन सोंसले देवाच्या पुताची आवय जावनूय एक ल्हानवीक आनी सासणीक जिवीत ती जियेली आनी आमकां एक देख जाली तिची देख घेवन दर दिसा आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या सोवें शेजाऱ्या सोवें आमच्या समुदायांत गांवांत आनी समाजांत सोंसणिकायेन वागूंक आनी ह्या वरवीं आमची खासके जिवितांत कुटुंबांत आनी समाजांत आमी बदलणी हाडूंक आनी जिवितांत येतोले कोश त्रास सोंसणिकायेन सोंसूंक आमकां जोण एकल्याक कृपा आनी बोल दी म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आंकवार मारेचे मोजतीन देवा लागीं मागुया जायते पावटी आमी सोंसणिकायेचे मनशां जावंक ना उदीक करून आमकां दुसरो किकोन करता तेन्ना आमकां दुसरो चाडयता तेन्ना आमकां दुसरो आमच्या माथ्यार बसता तेन्ना पूण ह्या वेळार हांवें अदीक सोंसणीक जावचो आसलो जावंक ना देखून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सर्वोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागेवून सदांच आंकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. Go
प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सोर सोपून देणी तुज्या तान उपजता. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भोक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पोसोन वाडोव, ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज व्हड चलयता सासनाच्या सासता. Amen. बागिवून पावलून कुरीतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेले वाचप. बावा भयणीनो, तुमचे मोदें हांव आयलोलों तेदना सुंदर भाशेची हुशारकाय आनी व्हडली व्हडली सांडवाय दाखोवन देवान दिल्ली साक्षी हांवें तुमकां परगटूंक ना. तुमचे मोदें आसलो तेदना जेजू शिवाय मुणगे कुर्सार मारलोल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयलां. हांव तुमचे मोदें आयलोलों तेदना म्हजे शोकतेर पातयेवन न्हय पूण भिवन आनी कांपून आयलोलों. हांवें तुमकां खात्री दिलोले मनशाचे जाणवाये पोरमोणें उतर परगटूंक ना आनी निरोप दिवंक ना, पूण हें सोगलें आत्म्याचे शोकतेन घडोवन आयलें. म्हणटोच तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाची जाणवाय न्हय पूण देवाची शोक्ती. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजे समोर्तीचो हांव मोग करतां कितलो. दिसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयतात. तांचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्मनां परस शाणो केलाय. साबाब, सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजी कुशी हांव नियाळीत आसां देखून सगल्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जालां. तुजे कायदे सांबाळटां देखून जाणट्याचे जाणवाये परस अदीक व्हड म्हजी जाणवाय. साबाब, सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्यांक पाठ करून हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. साबाब, सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. उद्गार. Sorvespora, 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 sui sui. Sorvespora, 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 sui sui. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Sorvespora, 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 sui sui. Sorvespora, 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 sui sui. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू नाजारेताक आयलो.
थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपल्या संवये प्रमाणे शेनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसलें तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला, गरिबांक बरी खबर दिवं, कोयद्यांक सुटका परगटूं, कुड्ड्यांक परत नदर दिवं, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूं, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरस परगटूं ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवडून तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या सोमेसांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें तें शास्त्र लेगीत आयज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरता तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. ताणें म्हणलें, हो जुजेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावीण तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, काफारनान तुवें जायतें केलें म्हूण आमी आयकलां. तें हांगाय तुज्या काशा गांव घरा कर. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्या काशा गांवांत मान मेळचो ना. आनीक एक सोत तुमकां सांगता, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सर्ग धांपून उरून आख्ख्या देशार व्हड बूक पडली. तेन्ना इस्रायेलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुल्काचे सेराफात नगरांतले विधवेक काडून ताणें एकल्याय सोरी एलिजाक धाडलो ना. तशें एलिजेव प्रवाद्याच्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरियेंच्या नामानां काडून तांतलो एकलोय नितोड जालो ना. हें आयकून देवस्थानांत आसलेलीं ती तिडली आनी उठून ताका शारा भायर घालो. तांचें शार बांदलोलें आसलें ते दोंगराच्या माथ्यार ताका सकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ती घेवन गेली. पूण सारको तांचे मोदें चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणानो, सजमया हे दिसान म्हणा की त्या दिसा म्हाका रोखडी म्हणटली, पावस पडटा आनी तुगे कोता येना. सजमया उजो लागलो. उजो कितें घेवन पालयता? जबाब दिल्या, म्हणटली उदकान पालयला, उगोडेक माती मारून पालयला, ताळो हातान तो धाकटो आहा जो ताळो घेवन पालयला, जो तर कॅमिकल फायर जाल्या ते हितून कॅमिकल मारून फोम मारून पालयला. आतां एक वस्त म्हणटा, हो उजो कित्याक पेट्टा काय? हांव उजो कित्याक पेट्टा असो विचार करतना दुसरी वस्त म्हणटा, उजो उज्यान पालोवना जाल्यार दुसऱ्या वस्तूंनी कसो पालोवता काय? बाबू भयणानो, एका गांवांत एक बागीवंत मनीस जियेतालो आनी बागीवंत मनीस जियेतालो तेन्ना तो आपलें जिवीत बरे भाशेन मांडटालो. आनी आपलें जिवीत बरे भाशेन मांडटालो तेन्ना ताका कित्याचीच भिरांत नासली. एक दीस त्या गांवांत जाली ती गजाली, कोणेक तरणाटें चेडूं गुरबेस आसा ही खबर पडली आनी गांवांत पंचायत भरताली. आनी पंचायत भरताली तेन्ना थंय ताणें केल्ली वस्त त्या चेडवाक मुखार दवरलें आनी विचारलें, आमकां एक जाणा जावंक जाय, तुजे सवेन हें पाप कोणें केला? आनी तुजे सवेन हें पाप कोणें केला म्हणून तो विचार केलो तेन्ना दुसरी वस्त त्या चेडवान म्हणलें, ही म्हज्या लागीं पाप आदारला तो गांवचो बागीवंत मनीस म्हणटा तो ताणें.
लोक मानवतालो ताका, कित्याक तो भाग्यवंतपणी जिवीत जियेतालो. पंचायतीन निर्णय घेतलो, ताका धरून हाडलो आनी म्हणलें, पळय तूं बरो मनीस म्हणून आमी जाणाव, तुज्या लागीं चूक घडल्या म्हणटोच आमी तुका एक फॉर्मण मारता. ह्या चेडवाचो आनी ताच्या भुरग्याचो तुवें सांबाळ करचो आसा. आनी तो भाग्यवंत मनीस आयकून तोटाक जालो, म्हण एक आमुरको चांसो दिलो आनी त्या चेडवाक आपल्या घरा घेवन गेलो. दर दिसा बरें उतर दितालो, दर दिसा हास्य तोंडान आपलो जो वावर करचो आसा तो सदांचे भाशेन करतालो. हें चेडवाक खावूंक लागलें आनी खावूंक लागलें तेन्ना 2-3 म्हयन्यांनी ताणें पंचायत परत आपयली आनी पंचायतान सांगलेलें त्या चेडवाक कसलेच त्रास करूंक जायना म्हूण. पंचायत सोजमली चेडवाक त्रास जातात म्हूण. आनी पंचायत आपयली तेन्ना ताणें त्या भाग्यवंत मनशाकूय आपयलो आनी ताका विचारलें, आमी तुका पयलेंच सांगलेलें त्या चेडवाक कांयच दूख जावंक जायना म्हूण. आनी त्या चेडवान म्हणलें, म्हाका एक सोत सांगूंक जाय. आनी तें म्हणल्यार हांव भियेली पयलीं सांगूं, म्हजे सोबेन हें पाप घडलां तें भाग्यवंत मनशाचें न्हय, पूण म्हज्या मोगियाचें. तो उणे जातीचो. तुमी मानून घेवचे नात हे खातीर हांवें ताचेर बोगलांट घातलोलें. बाबा भयणानो, आमच्या जिवितांत सान सोंसणीकाय आदाराची. आनी सोंसणीकाय आदाराची तेन्ना पंचायतान त्या भाग्यवंत मनशाक विचारलें, तुजेर आरोप पडला म्हूण तूं जाणा आसलो जाल्यार तुवें कित्याक निशेध मारूंक ना? तुजेर हें चेडूं आरोप घालता म्हूण तूं जाणा आसलो जाल्यार तूं कित्याक तुकाच आपूण तें मानून घेना म्हणून सांगूंक ना? वेल्यान तुवें हास्य तोंडान मानून घेतलें. आनी ताणें असो जबाब दिलो, जो तर हांवें तर तुमकां म्हणलोलें ना हें हांवें करूंक ना, तुमी म्हज्या आंगार येतले आसले. ओ म्हजें तुमी तर सोत मानलोलें जाल्यार ते चेडवाक कितें वायट करतले आसले. ह्या खातीर हांवें कांयच म्हणूंक ना, ना म्हणून कांयच उलोवंक ना. कित्याक हांव सोत जाणा आसलो आनी सोत म्हाका स्वतंत्र करतले म्हूण जाणा आसलो. बाबा भयणानो, मारिया सोंसणीकायेची ओस्तरी. आनी मारिया सोंसणीकायेची ओस्तरी म्हणटाना एक वस हिंच जाता, आमगे भुरग्यां तर म्हणलें वो आमकां तर कोणें म्हणलें, पोटयो मरे भरपूर हात तेसलो, भरपूर पित तेसलो, आवट मरे वो ही उतरां आयकून ओगे रावता आसलोले काय आमी? हीच वस्तू जेजूक म्हणल्यो तेन्ना आंकवार मरेन कितें म्हणलोलें आयकूंक येता. पवित्र पुस्तकान एक वस्त आमकां मेळटा ती, ताची आवय बाबा भयणां येयल्या म्हणून कोणें तरी सांगलें. मेळूंक सोदताली जेजू, कित्याक तो एका जाग्यार सावन दुसऱ्या जाग्यार वेतालो, देवाचें बरेंपण परगटीत वेतालो, हुस्को जाल्लो मारीक. ह्या खातीर थंय गेली. ल्हानविकायेची ओस्तरी, कित्याक जेजू आपलो कुरीस व्हरतना सांगात दिलो. ल्हानविकायेची ओस्तरी, जेजू कुर्सार मेलो तेन्ना शिराप सोडूंक ना. आमचो तर गोरचो मोगाचो तर कोणाकूय कितें तर केल्लें जाल्यार आमी शिराप घालता, देवाक विचारता म्हाका केलां तशें ताका कर, जास्टीस म्हणटा ती मागता. पूण सोंसणीकायेन जियोवपी ही ओस्तरी आमकां शिकयता. आनी आयची वाचपाक घेवया. हांव क्रिस्ताक सोबेन आसा हें भाग्यवन पावलू सांगता. जाल्यार क्रिस्ता सोबेन तर आसा जाल्यार क्रिस्ता सोबेन आमकां बरेंपण जिवंक आपयता. आनी शिवर्तमानान हाचें उदाहरण आमकां मेळटा. वाचूंक गेलो तेन्ना इसायास प्रवाद्याचे पुस्तकांतली वड वाचल्यो आनी तेन्ना लोक खूब खुशाल जालो जेजू उलयताले ती उतरां आयकून. पूण उलयताले ती उतरां आयकून खुशाल जालो तेन्ना रोखडेच चाळवले, कित्याक वयल्या वयर ल्हानविकाय नासली, सोंसणीकाय म्हणटा ती नासली. आनी वयल्या वयर आसला तेन्ना रागान बरोवन ताका वयसान सगळा उडोवंक घेवन गेले. उजो उज्यान पालो ना. आनी उजो उज्यान पालो ना तेन्ना आमच्या जिवितांत सावन आमी सोंसणीकाय आपणावची आसा.
जो तर आमी सोंसणीकायेन तर वागलेले, जो तर आमी सोंसणीकायेन जिवंक तर प्रयत्न केलोले, जाल्यार जायते वस्तू आमच्या जाग्यार बसतल्यो आसल्यो. हांव कित्याक म्हणटा काय ही वस्तू? कित्याक उजो उज्यान पालोवंक वेता तेन्ना हो उजो व्हडलो जाता, आनी हो उजो व्हडलो जाता तेन्ना उज्यान उजो पालोवना. जो तर नाटकायेन क्रोधान तर हांव तर वावर करूंक तर लागलो, दुसऱ्या सोबेन म्हज्या बाबा भयणा सोबेन होच क्रोध परत दिवंक तर लागलो, ह्या खातीर जेजू आमकां शिकयता, एका पोल्यार मारलो जाल्यार 2 मार म्हणटा न्हू, दुसरोय दाखय. कित्याक म्हणटा काय? सोंसणीकायेची देख दिता. आनी सोंसणीकायेची देख दिताना एक वस्त जेजू सोबेन म्हणूं येता. ताका देवपण आसलें ह्या खातीर बोगसूंक सोंपें जालें, ताका देवपण आसलें त्या खातीर तो सोंसणीक आसलो, ताका देवपण आसलें ह्या खातीर तो बरे भाशेन जियेलो. पूण आंकवार मारया ती देव न्हय आसली, ती आमचे सारकी मनीस आसली. ती आमकां सोंसणीकायेची देख दिता, ती आमकां सोंसणीकायेची गरज म्हणून दाखयता. आनी सोंसणीकायेन तिणें आपल्याचो वावर केलो. जावं जेजूक जल्म दिवं, जावं मागीर जेजूचो परामर्श करूं, जेजू एक पावटी स्वर्गार पावतोच आपल्या शिसांक, जेजूच्या शिसांक एकठांय दवरूं, ही तिजे सोंसणीकायेन केल्लो वावर. हांवें तिचो सोंसणीकायेन केल्लो वावर तिका बरेपणाक पावयलो. कित्याक शिसांनी तिची आपणाची म्हूण घेतली, कित्याक तिचे सोंसणीकायेच्या वावराक लागून. जेजून तिका आमची आवय करून दिली, कित्याक तिच्या सोंसणीकायेच्या वावराक लागून. सोंसणीकायेन जाता त्या रागान जायना. सोंसणीकायेन जाता ते आमी म्हणटा बऱ्यो वस्तू आसा ती धारेची वाकर नाका, एक सूय पुरो, कित्याक सूय बेंडटा. पूण कातर कातरून उडयता, दोशी करता. आमच्या जिवितांत सान ह्या वस्तूंचेर तर मारेच्या शेगुणाचेर तर आमी तर नियाळ केलो जाल्यार ह्यो वस्तू तर आमी तर केलोल्यो, सोंसणीकायेन तर जायते फावटी जियेलोले जाल्यार आमी सुस्त न्हिदतले आसल्यो, कित्याक राग मोतीन घेवन भोंवचे नासल्यो, रागाचो विंगास घेवन भोंवचे नासल्यो, आमी शांत उरतले आसल्यो. ही सोंसणीकायेन तर जियेलोले जाल्यार आमी दुसऱ्या सोबेन आसा तें बरेपण पळयतले आसल्या. सोजमिया हांव लिसांव करूंक बसलां वो कितें वाचूंक बसलां आनी व्हडल्यान कोणें घरान म्युजीक आयली आनी म्हाका वाचपाचें आहा तें गरजेचें. कितें म्हणटाय म्हणटाय काय म्हणय मातशें म्युजीक सॉफ्ट कर, मातशें म्युजीक बंद कर, वो मागीर कर, कित्याक हांव मातशें वाचयतां, कितें सिरियस आहा तें वाचयतां, हांव कितें आहा तें चोयतां म्हणटाय काय म्हणय. कित्याक आमकां सोंसणीकाय जाय. सोंसणीकाय आसा तेन्ना आमचें हें ध्यान मन बरें चलता आनी ह्याच खातीर आमकां सोंसणीकायेन जिवंक देव आपयता. व्हडांतलें व्हड देणें देवाचें तर आयकतलो, देवाचें बरेंपण तर अनुभवतलो जाल्यार सोंसणीकायेची गरज. शांती सुभागी प्रितूम दायज तें तांचें हें म्हाका लागता गे. उबी रावया. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सोंसणीकायेचे मनीस जावं आनी ह्या ताच्या सोंसणीक जिविता वरवीं ते आपले आदीं केल्ले पोरचेक सोंसणीकायेचे नमुणे जावं तांकां सोगल्यांक पवित्र आत्म्याच्या बोडान आनी कृपेन बोर म्हूण देवा लागीं मागुया. Jesucia nawan Baba ye magne kotau tuka. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेची सेवा चाकरी करतना आपणाक कितें फायद्याक पडटा तें चिंतिना जावं बोगोर पोरचेच्या प्रश्नांक सोंसणीकायेन कान दिवंक ताच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. Jesucia nawan Baba
आमच्या दर एकल्याच्या जिवितांत सोंसणिकायेची चड गरज. जेन्ना आमचीं भाव भयणां आमचेर चुकतात तीं ओस्कोत जातात तेन्ना ताचे सोवें सोंसणिकायेन आमी वागूंक, तशेंच जिवितांतले कुरीस सोंसणिकायेन आमी व्हरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा ये मागणे कोता तुका. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जायतो लोक कोसटवता, जायतो लोक मेला. हे पिडेक वेगळीच उपाय मेळूंक सेवा करतल्यांक गोठाय आनी बरी भलायकी, पिडेस्तांक वेगळीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा ये मागणे कोता तुका. बापा मोगडा, तुवें तुजी आवयक आमकां दिली, ती आमकां नमुणो सोंसणिकायेची. सोंसणीक जिविताची देख घेवन आनी सोंसणिकायेंतल्यान तुजी आनी पेल्याची सेवा करूंक आमकां आयती कर. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कराव गोशे. तुजो मोयमोग orgut करून शुभ खबर सगळ्यांक दिवू. तुकाच बाबा सूर मोचे दिता, तुका येकारे. तुकाच मुक्ता सूर मोचे तुझेच ते कोरकाशेले. तुकाच बाबा सूर मोचे दिता, तुका येकारे. तुकाच मुक्ता सूर मोचे तुझेच ते कोरकाशेले. मोच्या बाबा भयणानो, हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सावळ मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. जिव्या देवा, पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवं आनी तुजें जिवीत आनी पुरो पवित्राय सोपर्नायेन आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बागता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासणाचे देवा, सोर्व कड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सवें सगळीं रोसनां नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणान आमा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैमान कोरो देंवतो तरी ताणें आपणाक खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत व्हारून संवसाराक ताणें शांती दिल्ली. देखून सगळ्या रोसनी वयर तुवें तिका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासीक जिविताचें कारण केलय. तर आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दलबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Pofid, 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 dolbarato survis podu, sorgani sosa, bola duja voi bova,
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें मोच्या उगडासाक कराय. Bavartaco porgotuja. Gesù melo, Gesù ci consola, Gesù noviani e tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा समेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वर आके प्रितुमीचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा गोतीन मेल्ल्या समेसांक तुवें पोडसोडीत मुखार मोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा समेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगाती तुजो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दवरलो आनी चोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदनान वैभव तुका सासणांच्या आसासता. Amen. आमचे बापा हें प्रार्थना म्हणटा ना देवाक आमी विनवणी करून म्हणटा. आमकां दिसपट्टो ग्रास दी. वो दुसऱ्या उतरांनी आमच्या जेवणा काणाक पाव. तातूंतली एक वस्त आमकां देवा लागीं आमी मागची आसा ती म्हणल्यार म्हाका सोंसणीकाय दी. कित्याक हेच सोंसणीकायेच्यान म्हज्या बाबा भयणाची सेवा बरे भाशेन करूंक जातली. तर सोंसणीकायेचें आमकां आयतें मन फावो कर म्हूण हें आमच्या बापाचें प्रार्थना म्हणटाना बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुज्या राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो हो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टुलांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाखान आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोसान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या आसासता. Amen. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
सोंसणिकायेन आमची सोडवण केली, सोंसणिकायेन आमची असोकताय भोगली तो जेजू. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेचे जेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. Somia twemmoचे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग कोत्ता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव आमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवन दितले ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तिरसांव आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबू बिणांची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद गेलो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.